एकलो आमचो बोट ओनर तो मंजुनाथ हरिखान, हो जायते वर्सां जाले हो बोटीचो धंदो करता आनी तेगेली ओन बोट आहाली ट्रॉलिंग वचपाची. ते पयर तो फिशिंगाक गेलो, धक्यारसान चडलो, फिशिंगाक गेलो आनी फिशिंगाक जेन्ना वचोन थोड्या वखतांनी, थोड्या वरांनी, सुमार लायक मे बी 10, 5, 6 वरांनी बोट तोडी येयली. पूण जेन्ना तेणी बोट तोडी येयली तेन्ना तो मंजुनाथ ते बोटीर दिश्टी पडना आसलो. आनी येयली केन्ना? रातची येयली. ते तेगेले वर्कर बोट येयली. आमकां जेन्ना आमी दुसऱ्या दिसाक सकाळ फुडें पयली ते बोट मंजुनाथाची थिंगा आहा. मंजुनाथाची बोटीर नुस्त्याक आहा, कावडे थोडे नुस्तें खाता आनी जाव दिश्टी पडना. जाव आनी बोर्ड जे फिशींग करताय, ते ट्रॉलिंग करताय, ते बोर्ड नासले, जाव नासले. सो आमकां आमच्या बोट ओनरांक थोड्यांक एक हें जालें, चिंतू पडलें की जाव बोटीर कित्याक ना आनी मंजुनाथ हो फोन कित्याक घेयना आनी बोट हिंगाच आहा पूण नुस्त्याक खाता पूण तो हें कित्याक दिश्टी पडना. सो हेजेर डावट मारलो आनी आमी मागीर इन्क्वायरी करपाक लागले. मागीर दुसऱ्या दिसाक आमकां आयक येयलें की एक बॉडी तेणी उगता म्हणून वागशी त्या वाटेच्यान. सो आमी चोवपाक गेले जाल्यार आमचे थोडे बोटकार बरे गेले, चोयत जाल्यार तो मंजुनाथ तो मनीस ताका मारलो. हो दोग जाण मनशांक घेवन हो फिशिंगाक वयतालो आनी हो मंजुनाथ जो एकदम थंड, कोणा कडेन केन्ना झगडी करपी न्हू, कोणा कडेन मोठ्या उतरांनी हो उलोवपी न्हू. हो म्हाका दिसता कर्नाटकाचो, पूण हिंगा जायतीं वर्सां तो आहा आनी हांव तेजो स्वभाव सारको जाणा. तो कोणा कडेन सुबेज करपी, उलोवपी न्हू आनी कोणा कडेन मोठ्यान कोणाक तापोवपी देखून न्हू हे मंजुनाथान, हे मंजुनाथ. पूण आयज आमकां ही भाशेन पयले फावटी ह्या फिशींग जेटीचेर, ह्या वास्को जेटीचेर पयलेच फावटी हो इन्सिडेंट घडला. आनी हो जो इन्सिडेंट घडला तो बरो जावं बरो न्हू, कित्याक जर तर ओनराक आयज पुलीस इन्वेस्टिगेशन करता, कांयच नको आमी whether it is a murder, whether कितें, पूण दिसता चोवपाक, त्या फोटवाक चोवपाक दिसता it bin murder.